सहकार्य केले आनी हांव ताका तो मुख्यमंत्री आसतना जायते त्रास बी केल्ले आसा म्हणून हांवें आयज पब्लिकली माफी मागलेली आसा आनी तांणी म्हाका माफ करचें ह्यान फुडें हांव म्हाजें पूर्ण सहकार्य तो म्हाजो मेंटर म्हाजो वडील आयकॉनीक म्हाजो लिडर तो म्हाजो बापूय आनी त्याच बरोबर दिगंबर कामताचे जे रिलेशन म्हाज्या बापाय कडेन आशिल्ले त्याच तरेचें रिलेशन हांव तेंचे कडेन दवरतो सत्ता आयज येता सत्या फाल्यां वयतली पूण मनीसपण आनी रिस्पेक्ट तांकां म्हाजो बद्दल एक भावना ती भावना हांवें पब्लिकली तांकां ऑपोलायजायज करपाक बी एक व्हडलें हार्ट लागता आनी हांवें जे मिस्टेक्स केले ते हांवें माफी मागले हांवें माफी मागपाचीच गरज आसा कित्याक जो मनीस हांव जालो तेन्ना म्हाजे इतले प्रोजेक्ट्स तांणी सँक्शन करून दिले हांव तांचे आभार केन्ना विसरूं शकना कारण आमचे लोक म्हणटा न्ही उदाहरण जावं ना गोंया राज्यात आनी तशेंच जावंक जाय हांव कसो म्हणटा मोदीजीचे विचारधारा आमकां लोकांचे प्रजे कडेन वचून आमी सहकार्य एकमेकाक करपाची गरज आसा आनी हांव तांणी म्हाका एक चले सारको सांबाळून दिवचो जे हांवें चुकयलें लायफाची वाट खूब लांब आसता खंय थारतली कोण सांगू शकना प्रेडिक्शन कोण दिवं शकना आनी म्हणूनच जेन्ना जेन्ना मनीस सत्तेर आसता तांणी मान दिवपाची गरज आसा रिस्पेक्ट दिवपाची गरज आसा तरच खंय तरी मनशाक आशिर्वाद फुडें रावता बरें थँक्यू तांणी प्रेज केले की तुम्ही त्यांची सगळी कामां करताले आनी तुमकां सॉरी म्हटलं सो कशें पळयता एकंदरीत विश्वजिताचें मोठेपण बट तुम्ही त्यांची सगळी इतली कामां केलेली आसा हेच्या पयलीं हांव सगळ्यांची कामां करतालो मुख्यमंत्री आसा कित्याक तुमी ह्या टायमार हॉस्पिटलां सगळी जाल्यार तुमच्या टेनीवर जाले कितल्या सगळ्या तालुक्यांनी सो त्या वेळाचेर तशा पोझिशन बरें आशिल्लें फायनान्शियल पोझिशन बरें आसलें प्रॉब्लेम तुमकां त्रास करतालो सर विश्वजीत तेन्ना सर मॅनेज सगळे इतले ते फायली क्लियर करपाचे कशें करताले त्या टायमार तुमी इतल्यो हें आतां कसो सांगतलो नंबर सर तुमकां त्रास करतालो त्रास असो ना रे पूण ताका दिसलें आपणें केन्नाय त्रास केलो जाल्यार माफी मागली तातूंत कितें आसा ताजें मोठेपण ओके थँक्यू सर